अवकाश आहे, जीवन अवकाश आहे। भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय। आयज तुमकां कालचो इन्सिडंट खबर आसा जो आमचो इलेक्ट्रिसिटी क्वार्टर्स बोगदा हांगा जालो आनी थंयसर एक ऑफिसर जो येयलोलो आनी तो विदाउट इन्फॉर्मींग एनीबडी बिंग अ लोकल रिप्रेजेंटेटिव आमकां इन्फॉर्मेशन दिनासतना येवन तो काल जी वाट आसा पायवाट जी ट्रेडिशनल पायवाट आसा ती बंद करपाक येयलोलो आनी तेजे लागून आयज तुमी पळयता सगळे हे ते वाठाराचे आनी बाकीचे वाठारांचे सगळे लोक हांगा जमा जाल्लेले आसा आनी ते लोकल रेजिडंट्स ऑफ दॅट एरिया ते केस फायल करपाक लागून येयलेले आसा हांगा ते ऑफिसराचेर कंप्लेंट फायल करपाक येयलेले FIR फायल करपाक येयलेले आसा। आमच्या वांगडा सगळे रेजिडंट्स आसा हांगाले आमच्या वांगडा आमचो मंडळ अध्यक्ष आसा आमचे एडवोकेट्स आसा हांगा जेंच्यांनी ही कंप्लेंट ड्राफ्ट केल्लेली आसा। हांव मुद्दाम तुमकां थोडी गजाली सांगता हे लेटर आसा 31 मे 2024 जे असिस्टंट इंजिनियरान बरयलेले एनक्लोज हियर इज द कॉपी रिफर्ड लेटर रिसीव्ड फ्रॉम सुप्रिटेंडेंट इंजिनियरिंग इन दिस रिगार्ड यू आर हियर बाय डायरेक्टेड टू फिक्स अ डेट फॉर जॉइंट इन्स्पेक्शन अलॉंग विथ लोकल MLA एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर यांची सगळ्यांची नावं घालून दिलेली आसा। हे एक लेटर जाले 31 मेचे तेजे उपरांत परत 2 जुलयाक परत एक लेटर येयला तेजे भितर इन कंटिन्युएशन विथ द लेटर एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर वाय डेटेड नोडल ऑफिसर लँड एक्विजिशन डिपार्टमेंट फॉर अ जॉइंट इन्स्पेक्शन अलॉंग विथ द अदर ऑफिसर्स ऑफिशियल्स अँड लोकल MLA रिगार्डिंग दिस सब्जेक्ट। ही इन्स्पेक्शन अजून पर्यंत जाल्लेलें ना। ही जेन्ना 2 लेटरां गव्हर्मेंटाची आसा की बाबा इन्स्पेक्शन लोकल MLAक घेवन इन्स्पेक्शन करचेली ही दोन्ही अजून पर्यंत जाना। ही आतां हांव तुमकां दोन्ही गजाली सांगता ती 2024 एक मेची आनी एक जुलयाची 2 लेटरां ही हांगा दिल्लेली आसा। तेज्या उपरांत जेन्ना असेंब्ली 9 इश्यू रेज केल्या उपरांत हांवें स्वता आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक बरयलेले ऑन 20/12/2023 2023 डिसेंबराच्या 20 तारखेक बाय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट एक बोगदा इन मुर्मुगांव विच विल बी लीड टू हाऊसेस टू लँडलॉक म्हणून। सो हे सगळे हांवें बरयलेले आसा आनी हे लेटराचेर मागीर फुडें CMान लेटर बरयलेले आसलेले आनी तांकां इन्स्पेक्शन लोकल MLA घेवन कर म्हटलेले। हे जायनासतना काल एक थंयसर एक दादागिरी जाल्लेली आसा आमच्या लोकल्सांक थंयसर जेन्ना ते अचानक थंयसर येयले वाट बंद करपाक लागून तेन्ना थंयसरले रेजिडंट जे आसलेले तेंच्यांनी तांकां विचारले बाबा मातसो वगत राव आमकां आमदारान सांगलेलें आसा की बाबा इन्स्पेक्शन जाल्या शिवाय आमी हे बंद जावपाना म्हणून पायवाट तेंच्यांनी ताका विचारलें मातशें वगत राव आमदार येवपाचो आसा म्हणून तरी पासून तो आयकनासतना फोर्सफुली ह्या बायलांक बुरशी गायो घातले तेणें तांकां थंयसर धुकलून उडयले बायलांक हात घातलो तेणें तेज्या वांगडा जे बाकीचे ऑफिसर तेंच्यांनी ही थर्ड क्लासगिरी केल्लेली आसा वुमन्साचेर बायलांचेर स्पेशली आमचे जे भुरगे आसलेले ते सुधीर तारी आसलेलो योगेश पाटील आसलेलो आमचो दुसरो यश फट्टे आसलेलो हांकां सगळ्यांक थंयसर तेंच्यांनी फिल्टी लँग्वेज यूज केलेली आसा आनी तांकां थंयसर भायर दवरलेलें आसा की बाबा ही आमची प्रॉपर्टी म्हणून ही खंयची तेंची प्रॉपर्टी न्हू ही जी पायवाट आसा ती 50 वर्सांसून आसा जे बार बोगदा आसा ते 85 थंयसर चालू आसा आनी जी घरां आसा पळय ती पोर्चुगीज टायमा वरसून थंयसर घरां आसा हे सगळे तांकां खबर आसतना सुद्दां तेंच्यांनी मुद्दाम हे सगळे अननेसेसरीली हो इश्यू केला। हांव तुमकां मुद्दाम हे फोटोग्राफ्स दाखोवपाक सोदता। हे आमचे पयलींचे फोटोग्राफ जेन्ना ते कंपाउंड हॉल सुद्दां नासले हांवें मुद्दाम हे फोटोग्राफ्स हाडलेले आसा पयलींचे जे कंपाउंड हॉल नासले तेजे उपरांत हे पळय
हे 1985 जेन्ना बार बोगदा म्हणून पळय लायसन मेळ्ळें तुमकां दिसतलें पळय बार बोगदा बरयलेलें आसा 85 आयलें आसा तेन्ना सुद्दां ही दुरी वाट आसा 1985 तेन्ना सुद्दां वाट आसा तो बिश्टो आतां बॉब मारता बार बोगदा काल तो गेट क्लोज करपाक येयलो ती बाराची गेट क्लोज करपाक येवन आसलो दुसरी गेट क्लोज करपाक येयलोलो तेणें काम थंय स्टार्ट केल्लेलें आसा ही इज मिसगायडींग द पीपल बाय युजींग नेम ऑफ बार बोगदा म्हणून हांव तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता हे बार बोगदाचे इशू कांय ना थंयसर बार बोगदा तशें देवूळ आसा देवळाक लागून थंयसर एक वाट दवरलेली आसा थंयसर ट्रेडिशनल वाट जी आसा ती बाराक लागून न्हू थंयसर लोक रावता त्या लोकांक लागून ती वाट आसा तो लोकांक मिसगायड करता तो थंयसरलो लोकल न्हू तेणें आजून पर्यंत तेजें इन्स्पेक्शन करुना ताका मुद्दाम हांव दाखोवपाक सोदतालो इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत बाबा कितें ते इश्यूज आसा ते बट तेणें आमकां ती ऑपॉर्च्युनिटी आजून पर्यंत दिल्लेली ना आनी त्याच प्रमाणे काल जेन्ना तो ऑफिसर थंयसर येयलो आमचे कडेन जाल्यार तेणें थंयसर म्हाका तर दिसता कितें एक रॉंग टायमाचेर येयलो तो कित्याक जो टायमींग आसता ऑफिशियल कामाक लागून थंयसर तूं काम करता ऑफिशियल काम करता पब्लीक काम करता जाल्यार इट शूड बी ड्युरींग द गव्हर्मेंट्स वर्किंग आवर काल जे जालें तुमकां गव्हर्मेंटाची वर्किंग आवर खबर आसा इट स्टार्ट फ्रॉम 9:30 तो थंयसर पावला काल 8:15 8:30 ताणें काम स्टार्ट केलां सो ही वॉज नॉट ऑन अ गव्हर्मेंट ड्युटी वेन ही स्टार्टेड हीज वर्क हांव ताका चॅलेंज करता तो गव्हर्मेंट ड्युटीचेर नासलो तेणें अननेसेसरिली कित्याक लागून आनी विदावट इन्फॉर्मींग द लोकल ऑथॉरिटीज हांगालो लोकल ऑथॉरिटीज ह्या एरियेचो जो एई आसा जो जेई आसा तांकां सुद्दां इन्फॉर्मेशन कांय नासलें आनी विदावट लायक अ चोरा भाशेन विदावट वर्किंग आवर्स नासतना सुद्दां तो येयलेलो आसा आनी कोणाकूच थंयसर इन्फॉर्मेशन दिल्लेलें नासलें इवन थंयसर जी प्रायवेट JCB हाडली तेणें ताका गरजूच नासली प्रायवेट JCB जेन्ना तूं काम करता एक दुरीक बांदपाचें जाल्यार JCB कित्याक जाय आनी ती बीन प्रायवेट कित्याक जाय तो म्हणटा केबल काडपाक हाडलेला केबल काडपाक जर गाडी हाडटा जाल्यार ती ट्रक माउंटेन क्रेन आसा जी ऑलरेडी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन आसा ती तेणें गव्हर्मेंटाची इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची ट्रक माउंटेड क्रेन घेवंक जाय आसली कित्याक ते केबल काडटलो तर JCBन काडूंक शकना तूं ताका ट्रक माउंटेड क्रेन जाय क्रेनीन ती उखलची पडटा सो ही तो सांगता पळय सगळे मिसगायड करपाक लागलेलो प्लस ताका व्हडलो चार्ज करता हांव ही बींग ऑन अ ऑफिशियल ड्युटी तो म्हणटा बींग अ गव्हर्मेंट सर्वंट ही शूड हॅव रिदर कम विथ अ गव्हर्मेंट व्हेकल आसता सगळे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटचे ऑफिसरां जर गव्हर्मेंट व्हेकल ना जाल्यार तांकां टॅक्सी गव्हर्मेंटान घेतलेली आसा जी येल्लो नंबर प्लेटाची टॅक्सी आसता ती घेतलेली आसा तेणेन ती सुद्दां तो घेवन येवना थंयसर तो काल थंयसर येयला जाल्यार तो हे रेंट अ कॅब घेवन येयला रेंट अ कॅब ही पळय तुमकां फोटो दाखयता GA 07T0717 ह्या गाडयेचो नंबर एन इट इज अ रेंट अ कॅब कोण यूज करता हे ट्युरिस्ट जे येता गोंयान भोंवपाक ते लोक यूज करता रेंट अ कॅब गव्हर्मेंट ऑफिसर यूज करूंक शकना ऑफिशियल तो काल गाडी घेवन येयलो रेंट अ कॅब घेवन येयलो आनी ते रेंट अ कॅबाच्या भितर ग्लासाचेर पळय ताणें मारला ऑन गव्हर्मेंट ड्युटी फॉर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट म्हणून आनी हांगा ताणें कॅमेरा लायलेलो आसा गाडयेन सो हो पॉयंट जो इम्पॉर्टंट पॉयंट आसा कित्याक गाडी सुद्दां तो काल येयला तो अनऑफिशियली गाडी घेवन येयलेलो आसा रेंट अ कॅबाची गाडी घेवन येयलेलो आसा त्याच प्रमाणे आयज पर्यंत तो म्हणटा जे बाराचेर थंयसर रावन लोक थंय सोरो पिता तेंच्या प्रॉपर्टीन हांव ताका सांगपाक सोदता इतले लोक थंय रावता बट आयज पर्यंत केन्नाच एक कंप्लेंट सुद्दां हांगा पुलीस स्टेशनाचेर ना कोणें दिल्लेली कित्याक बाबा थंयसर कसले लोक बाबा थंयसर कितें मस्तीपणां करता या कोण सोरो पिता कितें इट इज ओन्ली अ फॉल्स एलिगेशन जे तेणें काल केल्लेलें आसा कित्याक आयज पर्यंत एक कंप्लेंट ना थंयसर काल तो येयलो जाल्यार ताका खबर आसलेलें कित्याक दोनदा तो रिटर्न गेलोलो थंयसून परत तो तिसरे फावट काल येयलो जाल्यार ताका खबर आसलेलें तेणें इवन पुलिसांक हांगा इन्फॉर्म केल्लेलें नासलें विदावट टेकिंग इन्फॉर्मांक पुलीस करनासतना लॉ तेणें स्वता आपल्या हातीन घेतलेलो आसा जेन्ना थंयसर लोक ताका थांबोवपाक येयले जाल्यार तेन्ना तेणें मागीर पुलिसांक आपयलेलें आसा इट वॉज हीज ड्युटी एज अ गव्हर्मेंट ऑफिशियल पयलीं पुलिसांक इन्फॉर्म करूंक जाय आसलें जें तेणें काल केल्लेलें ना आनी जे कंपाउंड ते घालपाक सोदता ताका सांगलां आमी CMन तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा कितें वीथ द MLA लोकल MLA थंयसर पयलीं इन्स्पेक्शन करा मागीर आमी कितें आसा तें डिसिजन घेतले म्हणून त्याच प्रमाणे हे जे तुमकां इतले इश्यू सांगता हांव त्याच प्रमाणे जे हिसपान तो आयज उलयता आयज आमच्या लोकांक तो एलिगेशन केला कितें काल तेजे कडेन गुंडा धाडले म्हणून अरे खंयचो गुंडा यश रे यो रे बाबा
बाबा हेजेर कंप्लेंट केला का कितें तुजो मसल दाखय हो गुंडा खंय आमचो म्हाका तेजो काल तेणी बारसो केला दिसता न्यू गुंडा तेणी म्हाका रेडी केला हो गुंडो आमचो बारसो केला तेणी म्हाजो यश फटे हो गुंडा खंय आमचो हेजेर कंप्लेंट केलेली आसा हो सुधीर तारी हे सुधीर तारीचेर कंप्लेंट केली आसा दुसरो आमचो योगेश पाटील बिझनेसमॅन बाबय हेजेर ताणें कंप्लेंट फायल केली आसा दुसरो आमचो ओमकार दुर्माटकर जो लोकल स्थानीक हांगा वयलो सड्या वयलो तेजेर कंप्लेंट फायल केलेली आसा तो हिस्ट्री शिटर खंय हांव ताका चॅलेंज करता एक तेजेर कंप्लेंट आसा जाल्यार दाखोवची तेणें एक सुद्दां पेंडींग कंप्लेंट आसा पुलीस स्टेशनाचेर दाखोवची तेणें हे अननेसेसरी रॉंग इन्फॉर्मेशन लोकांच्या मदीं घालता बिईंग अ गव्हर्मेंट सर्वंट आयज तो गव्हर्मेंट सर्वंट न्हू हांवें तुमकां काल सांगला अशें तो एक्टिविस्टा भशेन काम करता म्हणून तो आपले सगळे हे केलेले आसा हांव तुमचो फुडें म्हाका खुबशी गजाली सांगपाची आसा हांव तुमकां परत ब्रीफ करतलो बट ह्या मनशाक आमी सोडपाना ह्या मनशाचेर आयज आमी एफआयआर फायल करता सगळी लोकल्स रेजिडंट्स मेळोन फायल करता आमी पुलीस स्टेशनाचेर आमचे लोकल्स वचून थंयसर एफआयआर फायल करतली तेज्या नांवाचेर कित्याक तेणें जे हिसपान थंयसर काल एक्टिविटीज केला इट इज ऑल इलिगल एक्टिविटीज केला बिईंग एज अ गव्हर्मेंट सर्वंट ही हॅज एक्टेड लायक अ एक्टिविस्ट ओवर देर आनी इलिगल एक्टिविटीज केलेली आसा थंयसर लोकांक बुरशी गायी मारलेली आसा तांकां थंयसर बायलांक दुखल्लेले आसा तांकां थंयसर रिस्ट्रेन केल्लो आसा ते प्रॉपर्टीन येवपाची ती प्रॉपर्टी तेंची गव्हर्मेंट लँड ते म्हणटा गव्हर्मेंट बट ती फुटपाथ आसा ती पायवाट आसा ती ट्रेडिशनल पायवाट फॉर लास्ट 50 years आनी थंयसर तेंचो कसलोच बोर्ड ना ट्रेसपास म्हणून दीस प्रॉपर्टी बिलोंग्स टू इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट म्हणून एक बोर्ड ना थंयसर हे ट्रेसपासर वील बी प्रोसिक्युटेड म्हणून एक बोर्ड ना सो ताका सांगता तूं जे चार्जीस घालता तेंच्यांनी ट्रेसपास केले हांव म्हणटा तुवें आमच्या प्रॉपर्टीन येवन ट्रेसपास केलेले आसा तुवें ट्रेसपास केलेले आसा आनी तुवें आमच्या लोकांक रिस्ट्रेन केलेले आसा तेंच्या प्रॉपर्टीन वयपाक हे ताका हांव चार्ज करपाक लागलेलो आसा हांव ती आतां कंप्लेन फायल करपाक कंप्लेन रेडी आसा सगळीं सेक्शनां आमी मेन्शन केल्लेलीं आसा कंप्लेनीन अंडर वॉट सेक्शन हांव तुमकां चड एक कंप्लेन अगेन्स्ट मिस्टर काशीनाथ शेट्ये ई ऑफ इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट फॉर रॉंगफुली रिस्ट्रेनिंग रॉंगफुली confinement, threat and mischief to the locals under section 126 to 127, 352, 351, bracket 2 and 3, 324, 79, 74 of BNS. ह्यो सगळी आमी सेक्शनां तेजी लायलेली आसा एंड वी आर फायलिंग अ एफआयआर अगेन्स्ट काशीनाथ शेट्ये कित्याक जे तेणें काम केलां काल ते खरेंच नालायकपणाचें काम केल्लेलें आसा खरेंच रॉंग खूब वायट दिसता जेन्ना एक हांव आमदार एक रिप्रेझेंटेटीव हे सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीचो आसतना कॉन्स्टिट्युन्सीचो रिप्रेझेंट आसतना सुद्दां म्हाजे कडेन सुद्दां तो रुडली बिहेव केल्लो आसा म्हाजे कडेन आनी हांवें ताका सांगलेलें कंप्लेन घालपाची आसा म्हाज्या लोकांचेर हांव कंप्लेन घालपाक दिवपाना आनी हांव स्टँड बाय दॅट हांव कोणाचेर कंप्लेन जावपाक दिवपाना इतलो हांव स्टँड करता बिश्टे अननेसेसरी आमच्या लोकांक गुंडा म्हणटा तूं हिस्ट्री शिटर म्हणटा पात्र आमचो सुरज चोडणकर उर्फ बालन थंयसर नासलो काल ते इन्सिडंट तेजें नांव तो घेता बालनाचो कसलो रोल आसलेलो काल थंयसर बालन आयज सोशल वर्क करता आयज तो मुरगांवचा राजा थंयसर येता मंडप चलयता सगळी एक्टिविटीज करता सोशल एक्टिविजम करता आपले तेजें नांव तो काल घेता तेजी धमकी दिला म्हणून दिस इज रॉंग वॉट इज डन येस्टरडे आनी आय कंडम ही स्टेटमेंट कित्याक तो फटींग उलयता तेजे असलो फटींग मनीस आयज पर्यंत आमी पळयलेलो ना बट तरी पासून जो कायदो आसा त्या कायद्याक आमी फॉलो करतले आनी कायद्या प्रमाणे आमी करून घेतले तेजे लागून आमी हांगाच पुलीस स्टेशनाचेर येयलेलो आसा हांव मागता हे मुद्दाम हेंचेर कंप्लेंट घातला तेंच्यांनी एक तुमकां ब्रीफ करून आसा जावन आसलेलो काल फक्त सकाळ फुडें अर्ली मॉर्निंग तो येयलो तो कंपाउंड बांदपाक स्टार्ट केलो सो तेणें पयलींच आमच्या फूल जी मम्मी बीन आसलेली तांकां बीन पयलीं कितें म्हणलें तांकां धांवडले गाडयो काडल्यो आमचो काका आसलो त्या पांयाक बेश्टो चिरो लागलो सो नॉर्मल इतलेंच सांगलें सर तुमी कंपाउंड बांदा मातसो गतरा आमचो एमएलए सर येवनी एमएलए सराक येवनी पळोवनी ते तुका जाय तूं काम कर आमी तुका हें सांगलें काम फूल स्टॉप करून सांगूच नासलेलें मातसो 10 मिनटां राव सराक येवनी सरा कडेन एकदां उलय सर कितें म्हणटा तें पळय आनी तुजें काम स्टार्ट कर आमी ताका इतलेंच सांगलां म्हणून तो पयलींच चावलो आनी तेणें डायरेक्ट पुलीस स्टेशनार कॉल केलो पुलीस स्टेशनार कॉल सांगपाक लागलो की सो आमी तांकां थ्रेट करता खंय आमी ती कोण लेडीज तेंची कोण मॅडम बीन नासली खंय आमी तांकां कितें म्हणलां म्हणपाक डायरेक्टली सो हांवें पुलिसांक तेंच सांगलें सर आमी खरेंच जर सर कितें म्हणलां न्हू जाल्यार रिकॉर्डिंग तोच करतालो आमच्या एक्काय खंयच्या मनशान रिकॉर्डिंग बीन करूं ना सो आमी आमच्या टेन्शन आसलें आमी कोण रिकॉर्डिंग बीन करूंक पावले ना सो त्या गोदा तो डायरेक्टली म्हणपाक लागलो आमी कितें म्हणलां बट ट्रूथ इज आमी कोणाक तें कांयच म्हणूं ना ताका तेज्या व्हिडिओ पळोवंक गावतलें की एविडन्स तेजेच कडेन आमचे कडेन ना ते सगळे जाले की मागीर बाई येवन जाले की मागीर तो बेश्टो व्हडलो बोवाळ केलो आनी तेणी बाईचें नांव ते बेश्टेच मदीं काडलां
सगळ्यांक हेच खबर आहा नॉर्मल तो क्रेन काडटा तेणी काल सांगले कंपाऊंड बांदनाका सांगता तेणी पावला पूण क्रेन ते ड्रम काडटा म्हणून पावला तर इतली वर्सां ते ड्रम ते पडून उरल्या तो ते एस्कावेटर घालून ड्रम कसो काडटलो आसलेलो त्या ड्रमाक लिफ्ट करपाकूच क्रेन जाय पडटा सो तेणी काल ती फक्त ते मिसयूज ती हे फक्त सेपरेट तेंच्यानी सांगले काल एक्चुअली हांगा ते मदीं लिंक कांयच नासलें तेणी फक्त बाईचे नेम डिफेम करपाक तेणी थंय असो स्वयंसो तेणी पॉयंट काडलो तो एक्चुअली ते पॉयंट लागत नासलेलो आनी सेकंडली म्हणल्यार आमची मम्मी हांगा था काल तेणी तांकां खूब कितें कितें म्हणलां आनी सेकंडली तो म्हणटा पळय बारो बोगदा इल्लिगल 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 आतां नॉर्मली इल्लिगल आसलेले जाल्यार तेच्या पयलीं लायसन कशें घालें 1985 लायसन ग्रांट जालां 12 एक्सायजचें लायसन आनी एखादें इतलें खबर आसलेलें जाल्यार हेणी पयलीं विचारपाक जाय आसलेलें थंय कितें आहा कशें आहा तूं सडनली येवलो सडन एकदां येतलो आनी व्हडलें उलयतलो म्हाका दिसता काल तेणी आपले फूल आपलो पावरचो टोटली मिसयूज केला गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून काय फायदो ना एक्चुअली गव्हर्मेंट सर्वंट इज अ पब्लीक सर्वंट तेणी काल आमकां अशें उलयलें की आमकां काय व्हॅल्यूच ना आमी कचरो असो काल जर सर येना जाल्यार तो आमकां लिटरली असो कसो भायर मारतलो आसलो ओपनली काल भाई आसलो म्हणून कसो जालें ते मायना घेवन फट्टे म्हाजे दोन हातीकून तेजो पाय तरी व्हडलो आसतलो आनी तें काल असो म्हणून हे बारसो गेलो म्हाजो खरें तर आनी सांगू आमी कितें केन्ना खेळोंक ना काय ना चायेक सुद्दां बसोंक ना नांव कोणें सांगलें रे तुका नांवां तरी कोणें सांगली हांगासर कोण तरी आसता तुजें लोकल तूं सांगपाक आमच्या बायलांक तिणें अशी ट्रीट केला ना अशी उलयता तो 5 मिनटां राव म्हणलें ताका ना गे तूं ना तूं गाडी चलय अरे बायलांक गाडी चलोवपाक कळटा बायल ती गाडी चलयतली ही आजी ही काकी आमची ती बायल गाडी चलयतली तिका तांकां सांगता गाडी तूं काड खंय अरे आमी फाल्यां खंय कामाक वचपाचें 9:30 कामाक वचपाचे भुरगे आमकां कामाक वचोंक ना गाडये नाका गाडी काडटा 5 मिनटां गाडी काडूंक दिना जालो सोमते तेणी इतकी गोवोरमेंटाची फास्ट कामां खंयचीच जायना खंयची एक तुमकां पोल ते इलेक्ट्रिसिटीचो पडलो जाल्यार घालतात ते 6 म्हयने पोल घालनात हांगा येवन तुमी येता 2 मिनटां तुमी 30 चिरे लायले मरे ती कामां रोखडी जाता तुमची थँक्यू काल पळय तेंच्यांनी केला न्हू हे सगळें रॉंग केला जेन्ना पळय आमच्या सड्या वयल्या भुरग्यांक पळय तेंच्यांनी पळय गुंडा म्हटलें न्हू तें आमकां बरें दिसना कित्याक आमच्या संरक्षणाक ते सड्या वयले सगळे येयल्ले कित्याक आमकां लागून येयल्ले बोबदा आनी सडा वेगळो न्हू एकूच आमी तेंचीच मनशां आसलेली आमी लोकांची न्हू पण तेन्ना तेणी चिंतूंक जाय आसलें गुंडा पळय येयले म्हटलें न्हू आमी बायलोच आसलेले आमचे दादले कोण नासले तेंचो आमकां सपोर्ट मेळ्ळो म्हटल्यार आमकां बरें दिसलें मातशें कित्याक आमच्या फाटल्यान आसा म्हणून कित्याक ते तर येवन आसले न्हू आमकां तो कांयच करूंक दिवचो नासलो थंयसर आनी अशें तेणें ट्रीट केलें म्हाजें थंयसर दार आसलेलें म्हाका तेणें येवन गाडयो काडूंक दिवना म्हाज्या हांगार येयलो तो गाडयो काडूंक दिवना तेका हांवें पांया पडटा तुका हांव गाडी तरी भायर काडटा कामाक वचपाचें म्हूण गाडयो सुद्दां काडूंक दिवना म्हाका म्हणपाक तूं गाडी चलोवंक जायना जाल्यार तुवें गाडयो कित्याक भितूर दवरले तेज्या प्रॉपर्टीन दवरून नासल्यो गाडयो आमी भितूरल्यान दवरलेल्यो आनी हे सायडीनच्यान ते सायडीन येवं नाका म्हणटा अरे हे कितें खंयच्यान वचपाचें आमी वाटेक आमी आतां कितकी वर्सां जालीं वाटेक लागून हें करता ते आमकां फक्त वाट जाय आमकां आनी कांय नाका तेजें जेन्ना तुमी आमच्या भुरग्यांक हें अशें गुंडा म्हणटा आमकां संरक्षणाक ते भुरगे येयल्ले सगळे सड्या वयले आमी आयकोन घेवचें ना तेजे आनी इलिगल कितें इलिगल तेजे कडेन कितें आहा इलिगल दाखोव तेका आमची म्युनिसिपालिटी आमी हावस टॅक्स फारीक करता आनी इलिगल कशी जाली घरां आतांची घरां न्हू ती पयलींची घरां आमच्या भुरग्यांक लग्न करून भुरग्यागेर भुरगीं जाली इतको थंयसर आमी पयलींच्यान आसा आतांचीच घरां न्हू आतां बाईन दाखयला तो फोटो सुद्दां आसा बार्राचे आमचे फोटो आसा पयलीं हे सुद्दां कंपाउंड सुद्दां नासलो कितेंच नासलें थंयसर झाडां आसलेलीं आमचे लोक म्हाका आनी म्हाजे व्हडले जावे काडल्या तेन्ना झाडां आसलेलीं आनी आतां तुजी प्रॉपर्टी जाली ती तुजी प्रॉपर्टी खंयच्यान जाता तुका केन्ना आमी पळोवंकूच ना थंयसर ती तांकां तरी पयलीं पळयलें आमी ती जी ए आहा तांकां तुका फर्स्ट टायम पळयलां आमी तुका दवरून हाडला तेंच्यांनी थंयसर तुका दवरून हाडला आनी तुका तें बांदूंक लायला नाल्यार आमकां तरी सांगपाक जाय आसलें तुमी बाबा काम चालू करता ह्यो गाडयो काडा म्हणून कसोच तो म्हाका आयकोना हांव आनी म्हाजो मिस्टर पयलीं आनी मागीर सुधिरा यशाक आफयला आमी सुधीर आनी यश येयला पुतोणो म्हाजो कित्याक म्हणून तेंचे ते उलोवना कांय ना ओमकार एक शब्द उलोवना थंयसर ओमकाराक कित्याक तेणें कितें म्हटलें आमी आसा थंय ओमकार येयला तेन्ना तो कांयच उलोवना आनी बालन म्हणटा न्हू तो सुद्दां थंयसर नासलो तेन्ना बालन चोडणकर म्हणटा न्हू तो सुद्दां थंयसर ना ओमकार येयला पूण बेश्टो उबो रावला थंयसर तूंच तर सगळे आमच्या कॅमेराचेर फोटो काडटालो फुडल्यान गाडी दवरून आनी बायलो म्हणटा आमकां बायलो न्हू जाल्यार कोण आमी दादले कोण तर आमी हांगार धांवन येता आमी बायलोच थंयसर उबे रावतले न्हू आमच्या सपोर्टाक येयले आमचे भाव येयले ते आमच्या सपोर्टाक
तांकां म्हणू नाका गुंडा म्हणून. दुर्भाटकर म्हणून हांव तो ओमकार दुर्भाटकर आनी तो कितें सांगता आतां हांव खंय हिस्ट्री शिटर खंय. अरे हांव ताका विचारूंक सोदता अरे खंयच्या एंगलांच्यान हांव हिस्ट्री शिटर तुका कितें तरी खबर आहा हिस्ट्री शिटराचें आनी तेणें म्हाजेर खंयची एक केस आहा पळय हिस्ट्री शिटराची ती एक प्रूव करून दाखोवपाची. बेश्टो येयलो तो म्हाका उलोवंक सुद्दां ना. उलोवच्या पयलीं म्हाका सांगता हांव खंय बालाजी धमकी ताका दिला सरळ धमकी दिला ताका खंय. अरे तूं म्हाका उलोवपाक तरी जाय. उलयना आसतना हो म्हाजेर बेश्टे एलिगेशन घालता. सो ताका हांव सांगपाक सोदता केस पयलीं प्रूव कर आनी सांग हिस्ट्री शिटर म्हणल्यार कितें तें तेन्ना मागीर उलोवया तुज्या वांगडा आनीक म्हाका सांगपाचें ना. त्यांनी काल फेसबुकाचेर कितें अपलोड केला आसता काशिनाथ. हांव ताका वळखना काशिनाथ फर्स्ट टायम तें नांव आयकलां तेजें. अपलोड केला आनी आमचे फोटोज इमेजीस आमच्यो पोस्ट केला तेणें आनी तो लोकांक विचारता हू इज दीस एनीवन नोन इज नेम अशें विचारता. म्हणल्यार आतां आमी कितें येदे व्हडले गुंडा येदे व्हडले फेमस गुंडा की आमकां सगळे लोक वळखतले. आमकां हांगासून हांगा लागींच लोक वळखना सायडीचे लोक. मागीर हेजे कितें करूंक चित्ता काशिनाथ खबर ना. आनी आमचें नांव सगळें डिफेम केलां. आमच्या घरान आमचे आवय बापूय सगळे विचारता हे केस चल्ला करून तुजें नांव सगळें फेसबुकार घातला. आमचे सोयरे विचारता कितें चल्ला. आमकां कोण ना हो आमचो आवय बापूय नांव दिवपा आमकां आमी गुंडा म्हणून. काल थिंगा पावलो तूं म्हाका हरशी कांयच उमेद ना हांगा येवपाची उलोवपाची. ते काशीनाथ शेटयेन म्हाका इन्विटेशन दिलां म्हणून हांव हांगा येयल्लो आहा. तशें हांव काशीनाथ शेटयेकूय वळखना हो कोण तो आनी कितें जालें तें. म्हाका हो जो इन्सिडंट जालो हो आयज सकाळीं कळ्ळो. हो कितें तरी मातशें प्रॉब्लम जालें म्हणून. आयज सकाळीं म्हाज्या फ्रेंडान फोन करून सांगलें सेबी पेरेरान की तुजें नांव अख्ख्या टीव्हीर घासता म्हणून. हांव बरो खूश जालो की खूब दिसांनी हांव टीव्हीर येयलो म्हणून. हे म्हाका बरें सांगपाचें उद्देश हें म्हटल्यार हो काशीनाथ एक सर्वंट गव्हर्मेंट सर्वंट नोकर म्हटल्यार नोकरात भशेन रावप तिणी नोकरी करता. तो कोणाची तरी नोकरी करता आनी हो आमचो पात्रा हो गव्हर्मेंट हो सगळ्यांचो रिप्रेझेंटेटीव. हे 40 जण जे अपॉयंट केल्ले आहा गोवान हे रिप्रेझेंटेटीव हे लोकांक रिप्रेझेंट करता. जे लोकांचे जे प्रॉब्लम्स आहा हे डिफिकल्टीज आहा ग्रेवेन्सीस आहा तो पात्रांव सॉल्व करचो ना जाल्यार आनी कोण करतलो. हांगा समज बारीक एक प्रॉब्लम आहा आनी पात्रांव तुका येवन विचारता एक नोकराक विचारता ते नोकरान नोकरा भशेन काम करप नोकरा भशेन उलोवप. तो राजा जावंक गेलो राजाचे खबरी सांगूंक गेलो. म्हाका एक कळना गव्हर्मेंट असल्या नोकराक कित्याक दवरता. असल्या नोकराक तुमी कामावयले कित्याक काडून उडयना. असले समज नोकर जावंक लागले तुमची हालत कशी जातली. काल तो तुज्या आंगार येता जगाडटा म्हटल्यार कितें वॅल्यू उरला. तिणी तुका रिस्पेक्टान सर म्हणूंक जाय. सर तुजे कितें प्रॉब्लम्स आहा कितें डिफिकल्टीज आहा हांव सॉल्व करता म्हणून म्हटल्यार हो नीट करून दाखयता. आनी सेकेंड म्हटल्यार समज थंय जागो आहा मातशी एक पॅसेज दिल्यार जाता कितें जातलें. एक वाट दिली PWD कितें गव्हर्मेंटाचें न्हू इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट कितें गव्हर्मेंटाचें न्हू लोकांचें न्हू. अरे दिया न्हू एक बारीक पॅसेज लोकांकूय बरें जालें. कित्याक हें नाका आसलें झंझट आनी हे कितें आपली मनमानी करता एक डिक्टेटरशीप करता. हो म्हाका दिसता नॉर्थ कोरियाचो प्रेसिडेंट जाल्लो आपल्याक जाय तशें करता. हांवें अशें आयकलां की वास्को जे पोल जे कितें काम चालू पोलाचें ते कॅबलिंग वयताले ते कॅबलिंगूय कट करून उडयला. अरे मातसो तांकां टायम दी. आमचेच लोक ते कॅबल घालता आमच्याच लोकांचो धंदो आमच्याच लोकांच्या धंद्याचेर तूं पाड घालता जाल्यार तूं जाय तरी कित्याक आमकां. तूं लोकांक समज सांबाळूंक शकना तूं कित्याक जाय आमकां. गव्हर्मेंटान तुका हांगा अपॉयंट केला एज अ ऑफिसर लोकांक सांबाळूंक. तुवें लोकांक सांबाळप हांगा ही बाबा डेमोक्रेसी हांगा सगळें डेमोक्रेसीन चलता. आनी तो फक्त म्हाजो मातसो ताळो बसला मातशें अंडरस्टँड करून घ्या. काल अख्खे टीर सगळे बोब मारीत भोंवता हो सर्वंट हो नोकर काशीनाथ की गुंडा गुंडा गुंडा. अरे बाबा कितें जालां तुजें. तुका मारपाक गुंडा कित्याक जाय. तुजे हात तरी कितें. तूं व्हडलो कोण इस्टेट आसलेलो आनी कित्याक म्हूण तुका गुंडा जाय अशें गुंडा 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 करून सगळे टीर बोब मारीत भोंवला. त्या खातीर म्हाका आयज हांगा येवचो पडला. स्पेशली हांव ते म्हाजो हेल्थूय तितलो बरो ना हेज्या खातीर येयला. कोणाक काशीनाथा खातीर. हे काशीनाथ बाब हांव तुका सांगूंक सोदता बाबा तुजें काम आहा न्हू सारकें कर. तुका ज्या कामा खातीर अपॉयंट केला गव्हर्मेंटान न्हू तें काम कर तूं रिती. हे बेश्टे नाका जाल्ले हांगा झंझट करूंक वच नाका. पयलीं आपुणूच सगळें नाकाल्लें कितें कन्फ्युजन क्रिएट करता आपुणूच कंप्लेन करूंक वयता. ह्या कंप्लेनीचो परिणाम हो आतां हे सगळे लोक एक जाले आतां हे तेजेर कंप्लेन करूंक वयता. मारी हे अशें चालूच उरतलें. हेचो कितें आउटकम कितें म्हणून आउटकम बेश्टोच कितें फॉल्स कंप्लेनी घालून वयता. हे कितें झगडी करपाक येयल्ले काल तुका सांगपाक येयल्लें तांकां दी वाट. बायलांचे प्रॉब्लम आहा लोकांचे प्रॉब्लम आहा गांवांचे प्रॉब्लम आहा तुवें ते सॉल्व करपाक जाय. तूं येयला हांगा सॉल्व कर. मिनिस्टरा वांगडा बस आमच्या MLA वांगडा बस कितें आहा विचार ताका तेजो आउटकम काड. सगळ्या लोकांक बरें तुका बरें आमकां बरें. नाल्यार हांगा पुलीस स्टेशनार तूं हांगा भोंवता आमी थंय भोंवता कितें उरल्यार.
आमीच झगडी करीत रावपाचें पात्रां वांगडा बस त्याच्या ऑफिसान यो सारकें की बाबा कशें कित्याक सोल्युशन येना तुमी झगडी करूंक लागल्यार सोल्युशन कशें येतलें आनी हेजें हांगाच अशें न्हू सगळ्या कडेन अशीच लफडी हेची अशीच लफडी हांव आमच्या गोवाचे कॅप्टन आमचो सावंत ताका सांगूंक सोदता प्रॉब्लम अरे बाबा असले नोकर काडून उडय नाल्यार खंय तरी खाचीन मारून दवर रिजवान बीन कशें मारतात तशें हेंची आमकां गरज ना हे हांगा गोंयची वाट लावंक येयला हांकां गोंयची वाट लावूंच मजा येता थँक्यू परत एकदां सांगपाक सोदता की हो जो काल ऑफिसर येयलेलो काशिनाथ शेट्येचेर आतां कंप्लेंट FIR फायल करपाक हे सगळे रेजिडंट्स येयलेले आसा काल तेणेन जे अनऑफिशियली खंयचो एक गव्हर्मेंट सर्वंट जेन्ना काम करपाक येता जाल्यार एक रिप्रेझेंटेटीव बींग अ MLA ऑफ दॅट एरिया तो विदावट इन्फॉर्मींग मी अनऑफिशियली इलिगली म्हाजे फूल व्हिडिओ रिकॉर्डिंग केल्लेले आसा कित्याक एक खरोच हो इम्पॉर्टंट पॉयंट एक ऑफिसर एक गव्हर्मेंट सर्वंट एक आमदाराची रिकॉर्डिंग करता फाल्यां ईच एंड एवरी गव्हर्मेंट ऑफिसर सगळे आमदाराचे अशेंच रिकॉर्डिंग करपाक भोंवतले कितें तेंच्या कामाक आफयले कितें सांगपाक आफयले सगळ्यांचेच रिकॉर्डिंग करता इट इज सेंडींग अ रॉंग मेसेज जे तेणें केलां पळय तें रॉंग केल्लेलें आसा खंयचो तुका अधिकार ना एक रिप्रेझेंटेशनाचेर हे करपाक आनी हो गाडयेन बसून गाडयेन तेणें कॅमेरार लावन दवरला असलो कसलो भंय आसलो म्हणजे इतलो तो प्रिपेर जावन येयलो काल गाडयेन कॅमेरा लायला बॉल्सान मोबायल दवरला सगळे रिकॉर्डिंग करपाक येयलो कसले इंटेंशनान येयलो आनी उलोवपाकूच काय दिना कितें उलयता ते दुरीक बांदता मदींच म्हणटा केबल काडटा बिश्टे कितें उलोवपाक उतरां घेतला तोंडान आनी गेला आनी आयज तो स्टेटमेंट करता आपल्या कोणाची गरज ना आपूण कोणाक भियाना असले गुंडांक आपल्यान खूब पयलां आनी कितें पयलां तेंच्यांनी ताका प्रेसवाल्यांनी विचारलें तुमच्या असले भावांनी ताका विचारलें बाबा तुका प्रोटेक्शनाक लागून कितें केलेलें आसा आपल्या प्रोटेक्शनाक आपल्या कडेन लायसन्स आसा खंय ऑफिशियल आपल्या कडेन गन आसा खंय आनी त्यो बीन 2 आसा खंय आपल्या कडेन 2 लायसन्स गव्हर्मेंटान दिल्लेले गन आसा खंय आपल्या कडेन असो तो एक गव्हर्मेंट सर्वंट हांव आमदार जावन म्हाजे कडेन अजून लायसन्स ना मरे म्हाजे कडेन गन ना मरे आनी ह्या गव्हर्मेंट सर्वंटाक 2 लायसनां आसा 2 गन घेवन भोंवचें पडटा म्हणजे ताका खबर आसा हे ताणें जी पापां केलां जी वायटपण घेतलेलें आसा लोकां कडेन हे ताका लोकांचो भंय आसा आमी आयज आमदार जावन सुद्दां आमी बिंदास आसा एकटो भोंवता आमी एकटो भोंवता कित्याक आमकां कोणाचो भंय ना तर आमी केन्ना कोणाचें वायट करूं ना आनी बिंग आमदार म्हाजी जबाबदारी खंयच्याच आमच्या लोकांक हांव त्रास जावपाक दिवपाना ते मागीर बोगद्या वयले आसूं आमचे भरत लेणीची तशी ती घरां मोडटा तशें आमच्या भायणाच्या लोकांची घरां कोणाची एक घरां मोडपाक या कोणाची घरांक लागून त्रास जावपाक हांव केन्ना दिवपाना सदांच हांवें म्हाजो स्टँड घेतलेलो आसा आनी अजून पर्यंत परत ताका काशिनाथ शेट्येक हांव सांगता तूं हांगा येयलो त्रासान पडटलो तूं हांगा येवनूच दाखय तो म्हणटा न्हू संकल्प सांगता सगळे लोक आसा न्हू ते लोक तुका खंयसून फातरायत म्हाका खबर ना तुजे गन मागीर कितली काडटा भायर ते आमी पळयतात कळ्ळें न्ही इतलेंच हांव ताका सांगपाक सोदता बी अ गव्हर्मेंट ऑफिसर डोंट एक्ट लायक अ एक्टिविस्ट ते इन्सिडंट पळयला पळय खंय तो एक प्लॅन आसतलो येयलो तसो गाडी अशी दवरली थंय कॅमेरा लायला आपल्यान बॉल्सान कॅमेरा दवरला आनी अगेन अगेन तो तेजी बायक पळयलेली आनी तो अगेन अगेन स्ट्रेस करिल्लो बार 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 बट ते वॉल बनियला इट वॉज नॉट नियर द बार इट वॉज अदर सायड ऑफ द बार तो म्हणजे म्हटल्यार एक पिपलांक गुमराह करूंक सोदता बारा खातीर आपल्या संकल्पान स्टॉप केला म्हणून इट इज रॉंग इन्फो वीच इज गोईंग ऑन आनी हे गुंडा तो म्हणटा भायले कोण रेजिडंट येयला म्हणून दीज आर द रेजिडंट थंय रावता लोकल्स दे आर नॉट गुंडास लोकल ते ट्रेसपास बीन वॉट तेंचे पॅसेज तेंची पॅसेज तेमी एंटर अशें डायरेक्टली मोडून बिडून येवना दे आर पॅसेज दे गोईंग फ्रॉम द पॅसेज कितें वॉचमॅन दवरला तुमी ट्रेसपास बोर्ड मारला ट्रेसपास केला म्हणून नथींग ऑन वॉट बेसीस यू कॅन से ट्रेसपास फॉल्स स्टेटमेंट दिनाका म्हाजी एकूच मागणी बरो राव बरें काम कर दॅट्स इट फक्त तांकां कंप्लेंट कोण करपाक strong action.
कॉन्टॅक्ट नंबर एक्सिडंट तुम्ही जाणत आसतले हांगा जे इलेक्ट्रिसिटी क्वॉर्टर्सा कडेन जाल्लेले आसा ते आमी कितलीशीं वर्सां जालीं हांव सड्याचेर येता आनी तेन्नासून हांव त्याच वाट यूज करता सकयल वचपाक आनी केन्नाच कोणाची कंप्लेन ना कोणाची कंप्लेन केल्लेली केन्नाच हांवें आयकूंक ना. काल जे एलिगेशन घातलें की हांगा पिवन हें करतात परत खुबशे एलिगेशन आयकले हांवें जे बेसलेस असलेले आनी मिसयूज केला आपल्या पावराचो असो आमकां दिसता आनी तेज्या खातीरूच आमी आयज सगळीं जाणां मेळून आमच्या वाड्या वयली सगळीं जाणां मेळून आयज आमी कंप्लेन करपाक येयल्लेली आसा. सो सराची वाट पळयता आनी तशीच जेंचेर कंप्लेन घातली तुमी मुद्दाम तांकां विचारा ते खंय केन्नाच खंयच्या केसीन ना कांय ना तसल्यांचे इनोसंट मनशां जे आपले फॅमिली आनी आपले कामाचेर वयता आनी तेज्या भायर आनी तांकां कांयच ना लागना तसल्यांचेर सुद्दां कंप्लेन घातलेली आसा. सो लोकांच्या मदीं खुबशे राग आसा जे मिसयूज केलेले काल जे इन्सिडंट जाला तेज्या बद्दल खुबशे आमच्या मडगांवच्या लोकांच्या मदीं राग आसा. त्या रागाच्या हितून सगळीं जाणां भायर सरलेलीं आसा आपूण काल जो इन्सिडंट जालो पळय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जे थंयसर ऑब्स्टेकल हाडले लोकांचे वचपाचे वाटेर ती वाट एक्चुली आमी पयलीं पासून यूज करता आमी धाकटे आसतना पासून आमी इस्कॉलार वचा आसलेले तेन्ना पासून आमी यूज करता इतली ओल्ड. मागीर ही कसन इन 90s हे वस्ती येयले हे IOC हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हे मागीर येयले आनी मागीर तेचेर कंपाउंड तेंच्यांनी घातले. पूण जी वाट आसलेली ती पारंपारीक वाट ती आतांची न्हू ती आनी ती वाट अडयतना आमी जेन्ना गव्हर्मेंट जेन्ना विचार करता किंवा पब्लीक रिप्रेझेंटेटीव आमचो आमदार जेन्ना विचार करता तेन्ना तो लोकांचो विचार करता लोकांचो रिप्रेझेंटेटीव करता आनी हे कंप्लीट हे करप कंपाउंड घालप म्हटल्यार त्या लोकांचेर अन्याय जाल्लो आहा. ह्या अन्यायाचेर कितें तरी आवाज करपा खातीर आयज आमी हैसर येयलेले आहात. आमकां हे असले जे दादागिरीचे गोश्टी चल्ल्या पळय बाय फोर्स हाडून लोकांचे अन्याय करपाचो जो हे घाट घातलेलो आहा तो बंद करपा खातीर तेच्या विरोधात आवाज दिवपा खातीर आमी आयज पुलीस स्टेशना कडेन गेल्ले आमी वाट पळयतात आमचो MLA आतां येतलो आनी आमी वयतले. कित्याक येयले मॅडम सगळे तुमले आयज? ते काल एक हांगा व्हडलो इश्यू जाला सो ती वाट पारंपारीक वाट ती आडयली म्हणजे आडोवपाक सोदताले ते कंपाउंड घातला पूण कितें आमचो जो लिडर आसा पळय तो सदांच लोकां बरोबर जाता आनी तेणीन वचून थंयसर ते इनिशिएट घेतले आनी ती स्टॉप केली. सो तेंचे हे कितें की तो बेश्टो कितें तरी एलिगेशन घालता आमच्या सराचेर तो फक्त गरिबांक लागून हें करता पूण हे ताका खंयचे गुंडा आनी हें तें अशें तेंच्यांनी क्रिएट केलां. आमी कांय आमच्या सरान कांय क्रिएट करूंक ना आनी ती वाट आसा पळय ती खुबशीं वर्सां जालीं ती चालूच आसा कितकीशीं वर्सां जालीं आनी आतां हे सडनली येयला तो हांगासर आनी कंपाउंड घालपाक सोदता. सो हो कितें बरें करता पळय आमचो सर ते तांकां खंय तरी तें हें जालां आसतलें खंय तरी लागता न्ही बरें करता ताका कोण तरी आडोवपाक येता म्हणटा पळय तशें आनी ताका लागून आतां तेंच्यांनी आमच्या भुरग्यांचेर गुंड हाडल्या म्हणून सांगलें तेंचेर एलिगेशनां घातलीं आतां तांकां अरेस्ट करपाचें म्हणटा तो कितें तरी कलमां लायली म्हणटा आनी आयज तेणें एक विडियोय व्हायरल केला पळय. सो आमकां तो कितें तरी आतां इनिशिएट घेवचें पडटलें न्हू ताका लागून आमच्या सराक सपोर्ट करपाक लागून आमी हांगा येयले जे अन्याया विरुद्ध आवाज हो उठोवपाक जाय ताका लागून आमचे सगळीं महिला आमचे जाणटे भुरगे सगळे हांगा ताका लागून येयले आनी आमी इतकेंच गोवोरमेंटा कडेन मागता की आमकां आमची ती वाट आसा पळय ती आमच्या लोकांक उक्ती करून दिवची आनी आमच्या सराक आमी सपोर्ट करपाचो इतकेंच देव बरें. ही घरां आतांची काय पयलीं आदलेसून टायमासून ती कितकीशीं वर्सांच जाली घरां हांगा आसा म्हाका दिसता मोर दॅन 100 years जातली. इवन पुर्तुगीज टायमाचेर सुद्दां ती आसलीच घरां आनी तेन्नाय तेंच्यान वाटो आसली
पूण आतां हेंच्यांनी कितें तरी न्यूज तयार केला आनी ते आतां बेश्टी एलिगेशनां तयार केल्या. एक्चुली काल आमचो सर गेल्लो पळय तो फक्त ती स्टॉप करपाक गेलो आनी ताका बरे भशेन सांगतालो तो सगळ्यांनी व्हिडिओ अख्ख्या गोंयान पयला आसतलो की तुमी बाबा हे करू नाका, स्टॉप करा, आपूण सीएमा कडेन उलोवन हें घेता म्हणून जे फुडली वे आवट काडटलो आसलो. आनी हेणीन कितें तरी पर्सनल घेतलेल्या भशेन तो एक्टिविस्टा सारको आपूण व्हिडिओ काडटा. एक्चुली गव्हर्मेंट सर्वंट तो बरो व्हडल्या पोस्टाक आसा, तो आपलो व्हिडिओ आपूण काडूं शकना. तो सारको सराचो व्हिडिओ काडटा, आमचे हांगा भुरगे आसलेले बायलांचो तेंचो व्हिडिओ काडटा. म्हणजे रॉंग न्हू ते, खंय तरी रॉंग आसा हे. सो आतां तेका लागून आतां ती पयली पारंपारीक वाट आमच्या लोकांची ती तो सडनली येवन स्टॉप करता म्हणल्यार कोण तरी आवाज उठयतलोच न्हू. ताका लागून हे सगळे हे बांदडी चल्ल्या. कित्याक चल्ल्या तोय आमकां खबर ना, इवन आमच्या सराकूय खबर ना आतां कसलो तो रिवेंज घेता कितें. ही बिल्डींग आहा ती येयल्यात तर ती बिल्डींग आहा ती हा उद्धवपूर जी कालची कितें घटना घडली पळय त्या घटनेक म्हाका जाल्यार दिसता की तो ही जबाबदार. नांव आसा काशीनाथ शेटी, म्हाका दिसता तोच जबाबदार. ती वाट पारंपारीक वाट खूब जुनी म्हणल्यार खूब पिढे गेले त्या वाटे वयल्यान आनी ती वाट तो बंद करता म्हणजे लोकांक त्रास आनी लोकांचे त्रास जर प्रतिनिधी सोडोवचो ना जाल्यार कोण सोडयतलो. लोकांनी प्रश्न कोणा कडेन मांडपाचे. प्रतिनिधी तांकां ते प्रश्न सोडोवपाक गेल्यार तांकां ते वांगडी कार्यकर्ते तेजे तांकां तो गुंडा म्हणटा आनी कितें म्हणटा. जे उपस्थितच नासलेले तेंचेय नांव तो रजिस्टर करता आनी स्वता आपूण थ्रेट करता की आपल्या कडेन 2-2 गन आहा म्हणून. तूं 2-2 गन दवरता आनी सांगता की ते थ्रेट करता अशें दिसना तूं लोकांक. तूं गव्हर्मेंट सर्वंट तुवें लोकांची सेवा बऱ्या भशेन करप आसता, लोकांक त्रास दिवप आसना आनी तो त्रास सोडोवपाक आमदार थंय वयता आनी तेंच्यार तूं एलिगेशन घालता. आज ज्या तरणाट्यांच्यार ज्या कार्यकर्त्यांच्या जी तेंच्यांनी ह्या केला केस केला पळय त्यांच्या समर्थनाक आनी त्यांच्या हाका आमी सगळे लोक हांगासर आयिल्ले आसात. देव बरें करूं. येयले जेन्ना पळयले ताका काम करता ते हांव गेले जाल्यार ताणें म्हाजेर हात घातलो कळ्ळें न्हू. वयल्यान ताणें इवन आमचें दार आसलेलें न्हू तें दार सुद्दां हे सायडीन हाडून ताणें लायलें म्हटल्यार दुसऱ्याक दिसपाक जायना म्हणून. आनी तो पळय कोण तो म्हणटा न्हू इलिगल घरां आमची. तेन्ना आमचे कडेन म्युन्सिपाल्टीचे न्हू टॅक्स आसा ताका इलिगल म्हणपाक आमकां जायना. कित्याक आमी इलिगल बांदूना आनी आमची घरां ही आतांची न्हू, ही घरां आमची पयलींची कळ्ळें न्हू. तेन्ना लोक थंयच्या संडासाक बसतालो तेन्नाची घरां ही आमची भुरगीं जालीं भुरग्यांक लग्न करून दिली आमकां त्या घरान हाडली. पण आमी न्हू त्या थंयसरली स्थायीक आमी थंयसरली कित्याक आमी येवन भायली घाटयार रावना. आनी तो पळय म्हणटा न्हू परत म्हणटा इलिगल तेजे कडल्यान आमी आयकोन घेवची ना इलिगल म्हणून. कित्याक आनी कित्याक जाणा आमचे कडेन टॅक्स हाडून दाखयता न्हू टॅक्स. इलिगल कशी जाली टॅक्स आसतना घरां. नुस्तें उलयनासतना तेंच्यांनी FIR घातली. ती कित्याक लागून FIR घातली. बार हे आमचे पयलींचे बार आतांचे बार न्हू, पयलींचे बार म्हाजे लग्नाच्या पयलींची बार आमची. आनी आमी हे दिशी भुरगे आसले लग्न करून तांकांय भुरगीं जाली आतां. आनी इलिगल म्हणपाक मेळचें ना ताका. तेणें पयलीं आमचेर घातला हात. म्हाका गाडयो काडून दिवना तेणें थंयसरल्यान. पूण तो कोण येयलो न्हू आमी ताका फर्स्ट टायम पळयलो आमी ताका केन्नाच पळोवना. आनी जी पळय ती येताली मॅडम बीन ती तांकां तरी पळयल्या हांकां आमी केन्नाच पळोवना. हो फर्स्ट टायम येयला हांगा आनी इतकी दादागिरी करून गेला पळय न्हू. तो म्हणटा कॅमेराचेर आसा न्हिदली आमी बायलांक दवरली. बायलो रावना जाल्यार कोण रावतले थंयसर दादले रावतले. आमी बायलो रावल्यो न्हू आमकां वाट जायी म्हणून आमी रावली न्हू. वाटेक लागून रावले आमी. तुज्या प्रॉपर्टीन भितूर येवना आमी वाटेक आमकां वाट दी. आमी वाट दिल्या नंतर आमी आनी तुज्या वाटेक येयना. आमकां कित्याक 4 जाणांक व्हरपाक थंयसरल्यान वाट जायी न्हू. फाल्यां सकाळीं म्हाजोय घोव आहा हार्टाचें ऑपरेशन केलां तेकाच तर बाय कितेंय तर फाल्यां सकाळीं जालें जाल्यार एम्बुलन्स खंयच्यान हाडटलें आनी खंयच्यान व्हरतलें हांव ताका. ते पयलीं मेन चिंतूंक जाय न्हू. तेणें चिंतूंक जाय न्हू. हे दिबट 4 वाटो आहा म्हणून सगल्यांक वाटो दी न्हू. तुका वाटो ब्लॉक करपाक कोणें सांगलें ह्यो पयलींच्यो आमच्यो वाटो आतां ना न्हू त्यो वाटो. तेन्ना आमकां वाट जायी. आनी हे तेंच्यांनी केलां न्हू तें सगळें बोगस केलां. आमी थंयसर कोणूच न्हिदोना. आमी फक्त बायलो न्हू उब्यो रावल्या थंयसर फातरांचेर. तेणें पळय तो म्हणटा न्हू आमी न्हिदली म्हणून बायलो थंयसर पूण आमी उबी रावल्या सगळ्या जाणां. आमी न्हिदोना थंयसर. तेणी कॅमेरान सगळें केलां. आमी कितेंच तेजें हें करूं ना. तेजे वाटेक इवन म्हाका तेणें सांगलां तूं काडटली गरज ना म्हणून. हांवें सांगलें म्हाका गाडी कळना जेन्ना हांव तूं काडून दी म्हणून. हांव कित्याक काडून दितलें तुवें कित्याक दवरल्यो काय म्हटलें तेणें भितूर. तेजे प्रॉपर्टीन दवरून नासलें आमी भितूरल्यान दवरलेल्यो गाडयो. ते सगळो उलयला तितकोय बोगस उलयला तो. कांयच तेजें खरें ना.
बोगस उलयला कित्याक काय म्हणजे आमी तेजें आयकून घेवची ना आनी आमकां तेणें इलिगल म्हणपाचें ना. आमचे कडेन टॅक्स आहा घराचे, आतांच जाय जाल्यार तेजे तोंडार काडून दाखयता हांव. आनी आमच्या बाराचें लायसन भरिना आमी, बाराचें आमी लायसन भरता आनी कशें तरी इलिगल जालें तें आतां पयलींच्यान बार्र आहा न्हू, जाली 40 वर्सां जाली बार्र पयलींच्यान म्हाजें लग्न जावच्या पयलींच्यान बार्र आहा, आतांचेच न्हू बार्र तें. म्हाजें जावच्या पयलीं आनी विशय कितें आनी बार्राचेर पावलो कित्याक? विशय वाटेचो न्हू, हो पार्रार कित्याक पावलो? विशय हे आमच्या वाटेची विशय हो, बार्राचेर न्हू. बेकायदेशीर खंयचे बेकायदेशीर कशें आसा तें? आमी हें भरिना, लायसन भरिना. पूण इतले त्रास पडटले अशें चिंतलेलें तुमी? आमकां चिंतूंकूच नासली न्हू. आमी पयलीं न्हू पयलीं सदांच हो आसलेलो मिलिंद नायक आसलेलो पळय, तेन्नाच्यान हे वाटेच्यो बानगडी जाता. तेन्ना तेणें सांगलेलें कितें आमी बांदू हें करूं नाका, आमी गेल्ली वाटेक लागून. तेणें सांगलें कितें आमकां तुमी भिवपाची गरज ना, तेन्ना वाट ही तुमकां मेळटली म्हणून. 13 सालांतली गजाल ही आतां. आनी आमी समजालें तेन्ना जातलें हें सगळें क्लियर जातलें आनी आमकां हें परत आतां वाटेचें कांयच प्रॉब्लेम येवचो ना म्हणून. तेन्ना आमकां तेणें सांगलें, तेजे कडेन आमी पयलीं गेल्ली वाटेक लागून. तेणें सांगलें आमकां तुमी रावा, आसा तशीच रावा, तुमकां ती वाट मेळटली म्हणून सांगलें. तुमी कांयच भिवपाची गरज ना, तुमी आहा तशीच रावा. आमी तेजेर रावली न्हू, आमकां सांगलें म्हणून. परत गेल्या वर्सा तीच कंप्लेन परत तीच मॅडम येयल्ली गेल्या वर्सा ती तेंच्यांनीच परत हें केलें. आतां ही वाटेकूच 3 फावटी जाले वाटेक. अरे आमकां दवरा तरी न्हू वाट. आतां कोणी बरो ना जाल्यार एम्बुलन्स तरी इवन सकयल मातशी येयल्या वयल्यान तो सांगता तुका हे सायडीनच्यान भितूर ते सायडीन एंट्री ना येवं नाका म्हटल्यार हो रस्तो कोणें घेतला विकत घेतला ना न्हू. आमी रस्त्यान येतलीच न्हू, आमची घरां आमची आमी वयतली खंयच्या वाटेन वयतली, खंयच्या वाटेन वयतली. आतां तो म्हणटा न्हू एक देवळा कडलो रस्तो आसा म्हणून. देवळा कडलो रस्तो आसा, ते देवळा कडल्यान तरी पायणींच्यान वचोंक मेळटा. तेणें येवन दाखोवचे वाटेन ते वचोंक मेळटा. ते वाटेनच्यान सुद्दां अशें वचोंक मेळना. तेणें येवन दाखोवचें ते वाटेन पळय वचोंक मेळटा न्हू. आनी देवळाचीच वाट एक दितलो म्हणटा न्हू तो, तेणें ते वाटेनच्यान वचोन पळोवचें. म्हाजे कडेन पेशंट आहा घरान, त्या पेशंटाक खंय घेवन वचो हांव? कशी व्हरतली आमी? वाट तर तुमी आमकां दिना जाल्यार खंयच्यान व्हरतली? मेन ही वाट जायी लोकांक. इतको पब्लीक थंयसर लोक त्या रोडांच्यान येता, तो खंयच्यान वयतलो? ते तरी ताका मातशें कळपाक जाय आसलें न्हू. जाल्यार पळय आमी बायलो बरी नासलेले पेशंट आहा, फक्त इलिगल कितें आहा? आमची घरां इलिगल, आमी म्युनिसिपालिटीक पयशे भरिना, आमी हार पयशे भरता. नंबर पडले न्हू आमच्या घरान. इलिगल कशी जाली? तुमचे इन सपोर्टाक इतले संख्येने लोक येयला कशें दिसता तुमकां? संख्या आमच्या लागून येयले न्हू. आनी तो पळय म्हणटा न्हू तो गुंड हाडले म्हणून. हे गुंडा न्हू आमच्या हेका लागून येयले, संरक्षणाक लागून येयल्या. ते गुंडा न्हू. एक तर आमकां सडा बोबदा आमी सगळीं एक आसा, तेन्ना आमच्या हेका लागून ते धांवून येयले, आमच्या अकांताक लागून ते धांवून येयले. ते आमी बायलोच आसलेले, आमचे दादले कोण नासले थंयचे. आमी बायलो आसलेल्यो म्हणून ते बायलो अकांताक आमकां धांवून येयले. ते गुंडा जायना, ते आमकां हेल्प करूंक येयले ते गुंडा जाता? गुंडा जाले ते आमकां हेल्प करूंक येयले ते, आमकां वाटेक लागून येयले ते. नाल्यार तांकां सड्या वयल्यान इतके पयस कित्याक येवपाक जाय आसले? आमकां हेल्प करूंक येयले ते. तांकां तूं गुंडा म्हणटात आनी वयल्यान कशी करता? तुमच्या म्हाजेर कंप्लेन केला तेणी. हांव ओमकार दुर्भाटकर, तेणें म्हाजें नांव घेतलेलें आहा कितें म्हणून हांव हिस्ट्री शिटर. हांव ताका विचारूंक सोदता कारण हिस्ट्री शिटराची मिनींग तरी खबर आहा तुका? आनी समज तेणें म्हाजेर प्रूव करून दाखोवपाचें कितें म्हणून हांव हिस्ट्री शिटर कहो तो इतकेंच ताका सांगपाक सोदता. आनी म्हाज्या फ्रेंडाक तेणें कितें म्हटलां गुंडाक हाडला हो म्हाजो फ्रेंड, हो खंयच्या एंगलाचेर गुंडा तेका विचार तुमी. हांव योगेश पाटील, म्हाज्या नांवार त्यांनी आय एम गुंडा म्हणून त्यांनी कंप्लेंट केला प्रायस पण आता काय चालू काशिनाथाक. हांव ताका वळखना काशिनाथ शेट्टी कोण तो फर्स्ट टायम ताका हांव विजीट केला पळयला थंयसर. तो म्हाका डायरेक्ट म्हणटा गुंडा, हांवें ताका कितें म्हणून उलयला म्हणून गुंडागिरी ताका ॲज ट्रीट केला. आनी तेणी रिकॉर्डिंग केला स्टार्ट टू एंड पण तेणी रिकॉर्डिंग केला. तेजे व्हिडिओचे सगळे क्लिप आसतले आमचे, आमी कितें ताका ट्रीट केला ते एक्झॅक्ट ते हिशोबान चल. म्हाजें नांव सुधीर, हांव थंयचो रेजिडेंट. सो काल आमीच ताका पयलीं मेन हाडून नासलेलो, फक्त इतलेंच सांगलें बाई असो तुमी रावा, तो येयले काय काम स्टार्ट करा म्हणजे इतलेंच सांगला म्हणून तेणें तो येदो व्हडलो इश्यू केलो आनी येद्या व्हडलो इश्यूलान तेणें कंप्लेंट घातली. आमचो काल मेन इश्यू इतलोच आसलो की काल तो रस्तो बंद जावपा नासलो आनी त्याच मागीर तेजेर घातला.
नाव यश फट्टे तेणी आमचे कंप्लेंट केला आमी थंयच्यान गाडये काडटाले तेंकां आमी काडूंकूच येवंक ना आनी सामको हें करपा एरेस्ट करपा लागलो बायलांक सुद्दां आमच्या एक बायलां म्हटल्यार तांकां ते हें करूंक ना राव म्हटल्यार तो रावनालो MLA येता तरी तो रावनालो कोण येता सर येता राव म्हटल्यार अशें रिस्पेक्टान उलयलें हेजे कडेन ते तो आयकनालो आनी आमच्या 4 जाणांचेर कंप्लेंट केला आनी हांव असो खंयच्या एंगलान कसो गुंड असो दिसता पळय आज पळय हें पळय कितें म्हणपा ताका आतां आज आमी आमच्या MLAच्या सपोर्टाक गेला हांगासर काल मातसो एक वादावाद जालो MLA आमचो एक्चुली सगळ्यांनी सारको उलयता ताका खबर आहा MLA हांगासर खूब वर्सां काडल्या MLAन ताका खबर आहा थंयसर वाटो बिटो आसा तो कोण न्यू कोण येयला पळय ताका खबर ना तो खंय पणजे काय खंय रावता पूण ताका खबर ना हांगासर वाटो बिटो आहा त्यो आमच्या MLAक खबर आहा म्हणून आमी सगळे जाण भुरगे आमच्या MLAच्या सपोर्टा खातीर येयला असो काल आर्ग्युमेंट जाला म्हणून नुस्तें घडलें कितें एक्झॅक्टली आनी ते लोक अशें जाले